देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेन जर तर आमी नियाळ केल्यार हे सुवार्ते विशांत हांव सांगूंक लज जाना. कित्याक सतमोन तेल्या प्रत्येकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारान दिताली देवाची सकत जावन आसा. कित्याक सुरू तावन अखेर पर्यंत भावार्था मरिपा देवाची नीत मनशां कशी लाभता हे ह्या सुवार्ते वरवीं उगडापें जालां. आनी जेजूची आशाय हर एकल्याक शुभ वार्ता दी जाय आनी हर एकल्यान शुभ वार्ता आयकून भावार्थ दवरून तारान जोडी जाय म्हणून जावन आसा. आनी जेजूच्या खऱ्या पाटलावदारांची आशाय ही स्वताची शुभ वार्ता परगट करी जाय आनी हर एकल्यांनी जेजूक जाणा जाय जाय म्हणून जावन आसा. आनी जर तर आज तुमी पळोवंक गेल्यार आयच्या शुभ वार्तेंत जेजूक लोक सोदून येता. परत्यान इतलो जमो जाता की जेजूक खावंक जेवंक पर्यंत ताका साध्य जालें ना. पळया एक खऱ्या शुभ वार्तेदाराक ताची आशा ही तित्त जावन आसा. हर एकल्यांनी तारान जोडी जाय, सासणीक जिवी जोडी जाय म्हणली आशा. आनी जेजूची आशा तित्त जावन आसा. चडावात आमी चड आनी चड देवाचीं उतरां म्हळ्यार शुभ वार्ता आमी नियाळ करतना धर्मदुतांची कृत्यां जावन ह्या पत्रां आमी नियाळ करतना उगडापणा मुसर आमी नियाळ केल्यार देवाचो मोग आनी क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश, क्रिस्ताच्या खरा पाटलावदारांची आशा हें सगळें आमकां जाणा जावंक जाता. आनी क्रिस्ताचो तुका पाटलाव करूंक जाता. क्रिस्ताचो केदाळ तुका पाटलाव करूंक जाता म्हळ्यार चड आनी चड तूं देवाचो ह्या जेजू क्रिस्ताचो मोग तूं नियाळ करतना, तो सॅक्रिफीस तूं नियाळ करतना तुका जेजू क्रिस्ता पाटलाव करूंक जाता. आनी क्रिस्ताचो पाटलाव करतना कितें जाता गे म्हळ्यार पयलें जावन आमचींच घरचींच आमकां आयचे शुभ वार्तेन जेजू सांगले बरी हाची तकली पिरवाल्या म्हणटात. ताका तकली सामाना. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सगळें आयकूंक मेळटा जाल्यार आमी सगळीं भागीच म्हूण देवाचे उतार सांगता. मोगान हें संतोशान आनी संतोशान आमी हें आमी स्विकार करी जाय. पूण जेजूचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता संतोश आनी उल्हास पावा अशें जाल्यार सगळें आयकूंक मेळटा जाल्यार निंद आयकूंक मेळटा जाल्यार सर्गा राजांत येतो इश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, एक जेजूच्या खऱ्या पाटलावदाराक जेजूची आशा कितें जावन आसा आनी जेजूक अखेरीक कितें मेळ्ळें? देवाचो मोग हर एकल्यांनी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हणली जेजूची आशा आसली आनी ताका कितें मेळ्ळें म्हळ्यार अखेर क्रुसाचें मरण मात्र. ह्या संवसारांत जेजूच्या खऱ्या पाटलावदारांक खंय जागो ना. आनी जर तर जेजूक तूं जागो ना जाल्यार तुका ह्या संवसारांत जागो ना. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसाराची न्हय. जेजून सांगले बरी आमी सर्गाची. आमी खंय थावन आयल्या आमी थंय फाटीं वेता आनी आमचें राज सर्गींचें जावन आसा. आमेन.